शिवाजी महाराजा पुतळ्याची विटंबना करपाक येयला काय। कारण आमकां पुलिशेक आमी जेन्ना संपर्क केलो जाल्यार पुलिशेन आमकां सांगलें की तेका आमी डिपोर्ट केला। नाव जर विचारलें तर पुलिशे यंत्रणेन आमकां तेजें प्रॉपर नाव दिवंक असफल जालें अशें आमकां दिसता, कित्याक आमकां प्रॉपर तेजें नाव दिलें ना। आमकां तेंच्यांनी सांगलें की तो मेंटली रिटायर्ड आहा म्हणून। मेंटली रिटायर्ड आमकां कळ्ळें, पण आमी रिटर्न येयले। पूण आतां परत 3 सुमार परत तो बिचोलेन भोंवता अशें आमच्या नागरिकान तेका पळयलो आनी आमच्या बिचोलच्या विश्रामाक तेणी एक चॉकलेट दिली आनी तो विशय मध्ये सोंपय रे अशें म्हटलें। पूण तो ज्या तरेन भोंवता तेन्ना आमकां आमची भुरगीं आसा हांगा, भुरगीं भोंवता आमकां असो भंय दिसपाक लागला। आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचे पुतळ्याची विटंबना जावची न्हू, फुडें कसलो म्हापसा इश्यू जाला, कळंगूट इश्यू जाला, तसो इश्यू जावचो न्हू म्हणून हांव पुलीस यंत्रणे कडेन विनंती करता की जाता तितले बेगीन तेका अटक करची आनी तेका हांगासर 2-3 चोडवां भुरग्यांक तेणी धुकलून घातली आनी तेणी कितें केलें थंय हांगासर येवन बसलो आनी हेणी आमच्या लायट दिली। हेणी तेका वयर चडटना पळयलो आनी मांद्रेकार आमचो आसा न्हू तेणी तेका सकयल हाडलो, सकयल देवोंक सांगलो, तो देंवलो। हांवेनूय पळयलो तेका वयर चडलेलो आनी सकयल झेंड्याक तेणी हात घातलेलो। कोण कोण म्हणटा की झेंडो काडूंक पळयतालो। देवली जालो हो तेजे गाडयेर बसलो आनी तेका म्हणपाक लागलो आपल्याक कसो व्हर खंय तरी व्हर म्हणपाक। तितक्यान आनी थंय तो बोवाळ घालपाक लागलो। मागीर हांव थंय आसलो जाल्यार आनी एकटो भुरगो आसलो म्हाज्या वांगडा। आमी दोगूय जाण थंय येयले आनी तेका धांवडपाचो प्रयत्न केलो अरावंड 2 जाल्यार हो मनीस थंय पायलट जे आसा आमचो स्टँड, त्या पायलट स्टँडार येयला आनी तेंच्या कडेन मस्ती कसो करूंक लागलो। हांव थंय उबो रावन पळयता, अरे होच मनीस म्हटलें आनी पोलीस सांगता की ऑलरेडी आमी हेका धाडला म्हणून। सो वॉट इज द इश्यू?